इष्टाचे काम चालू असा ह्या लग्नाक वचूंक जाय आणि त्या लग्नाक वचूंक जाय पळवा वाड्यार 3 लग्न इष्टाचे काम चालू असा ह्या लग्नाक वचूंक जाय आणि त्या लग्नाक वचूंक जाय हांव मात मनातल्या मनात विचार करता म्हजे केन्ना जातले केन्ना जातलो लगीन केन्ना जातलो लगीन सयल्या घरांचो प्रश्न आता कसोच सोडिना पाट केन्ना जातलो लगीन सयल्या घरांचो प्रश्न आता कसोच सोडिना पाट देवा तू विसरून बी ना मरे स्वर्गात बांदूक माझ्या लग्नाची लाड देवा तू विसरून बी ना मरे स्वर्गात बांदूक माझ्या लग्नाची लाड केन्ना जातलो लगीन हे आयकून आता म्हजे सामकेंच कळना केन्ना जातलो लगीन हे आयकून आता म्हजे सामकेंच कळना म्हज्या परस म्हज्या लग्नाचे म्हज्या शेजाऱ्यांक चड कळना म्हज्या लग्नाचे म्हज्या शेजाऱ्यांक चड कळना आता हांव तुमकां म्हज्या लग्नाच्या गाण्यान इतलें आयकयल्या ते खातीर लगीन जावपाचें सपन म्हजें तुमच्या आशिर्वादान जावचें साकार लगीन जावपाचें सपन म्हजें तुमच्या आशिर्वादान जावचें साकार कविता सादर करून आयला हांव मोना सतीच्यान म्हादेव गांवकार कविता सादर करून आयला हांव मोना सतीच्यान म्हादेव गांवकार म्हजे कवितांत लगीन करीत मातसो लग्नाचो काळ सांगता मिलीक सोंपल्या उपरांत सगळीं लग्नां चड जाता हें तुमकां चड खबर नासली कित्याक तर हो जो सिजन आसा तो पावस काजीचो सिजन आसा आनी ह्या काजीच्या सिजनाक जर लग्नां केलीं जाल्यार काजीन वचपाक कामूय कमी पडटा आनी थंय रावपाक बोवान कामूय करूंक मेळना ते खातीर काजी सोंपल्या उपरांत चड लग्न आसता आनी तो सिजन सारको मिलीक सोंपल्या उपरांत जाता तेच एक चलयेची एक काणी कवितेन मांडपाक यत्न केला मिलीक सोंपलो आतां तरी करगे तयारी बेगीन मिलीक सोंपलो आतां तरी करगे तयारी बेगीन भर पावसा पयलीं आवय करगे म्हजें लगीन भर पावसा पयलीं आवय करगे म्हजें लगीन मिलीक सोंपलो आतां तरी करगे तयारी बेगीन भर पावसा पयलीं आवय करगे म्हजें लगीन फाटली फुडली सगळीं दिनी कांय जाणांक भुरगीं जालीं फाटली फुडली सगळीं दिनी कांय जाणांक भुरगीं जालीं लग्नाची वाट पळय अशीच म्हजी वर्सां गेली लग्नाची वाट पळय अशीच म्हजी वर्सां गेली मिलीक सोंपलो आतां तरी करगे तयारी बेगीन भर पावसा पयलीं आवय करगे म्हजें लगीन दिल्ली चली आवय घरा येता घोवागोच्यो गजाली करता ताका अशें शेजाऱ्या दिल्ली चली आवय घरा येता घोवागोच्यो गजाली करता तांच्यो त्यो गजाली आयकून मनात लग्नाची उमेद भरता तांच्यो त्यो गजाली आयकून मनात लग्नाची उमेद भरता मिलीक सोंपलो आतां तरी करगे तयारी बेगीन भर पावसा पयलीं आवय करगे म्हजें लगीन चड पिराय आसल्यार जाता पियोन खंयेन पडपी संख्या चड पिराय आसल्यार जाता पियोन खंयेन पडपी संख्या सुखा दुखाचेर मात करून संवसार म्हजो नेकान काडटा सुखा दुखाचेर मात करून संवसार म्हजो नेकान काडटा मिलीक सोंपलो आतां तरी करगे तयारी बेगीन भर पावसा पयलीं आवय करगे म्हजें लगीन आतां एकादस लागीं पावल्या आनी एकादस सोंपल्या उपरांत आमचे हिंदू धर्मान मूर्त करता एकादस आतां पावल्या लागीं करगे तयारी बेगीन भर पावसा पयलीं आवय करगे म्हजें लगीन भर पावसा पयलीं आवय करगे म्हजें लगीन मिलीक सोंपलो आतां तरी करगे तयारी बेगीन भर पावसा पयलीं आवय करगे म्हजें लगीन